सगळें आसा भाऊ बहिणांनो, वावराचे व्हड मोग जेजू क्रिस्तान दाखोवन दिला. बापाचो सासरीक सूख कबूलिस्तव तोयाचो पूत म्हूण नांव घेवंक ताका मानवल्यान नीतपणी आपल्या हातांनी वावराची हातयार वापरूंक तो लागलो आनी बरी आदलो पातकाचो शिराप काडून उडोवन मनशाचो वाव आनी आशिर्वाद जो जायशी केलो. मनीस आपणाचो वाव आनी संवसारांतल्या जिविताक सोबून आसलें सगळ विस्वासपणी करून आनी ते नीतपणी देवाक समर्पून आपूणच शुद्ध करता. आपल्या मतीच्या आनी कुडीच्या वावरांत रोसणेचें काम चलयत व्हरता. माये मोग कन्यानी दाखयता, दोगड्या धाकट्यांक आदार दिवंक पावता आनी क्रिस्ता सरमंडळाचो सौभाग्य जावन ताच्या मोगान वाडटा. तर देवाक आमी वाखाणुया, हांगासर काम करतना समेस्तांचेर देवाचो आशिर्वाद घाल म्हणून मागुया. कोण वाचता? जेजू तोयणान भायर सरून आपल्या गांवघरा गेलो आनी ताचे शिसूय ताचे बरोबर गेले. आनी सोनवार पावतच तो देवस्थानांत शिकोवंक लागलो. अजाप जावन म्हणटालीं, हें सगळें हाका खंयचें आयलें? आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कसली? आनी ताच्या हातांनी कसली विस्मिताय पडटा ती. स्वातेर तुमकां हॅपी इंडिपेंडन्स डे म्हणटा आनी त्याच बरोबर सायबिणमांचे आसून दिसांनी परब हांव घेता. देवान सायबिणांचे मुजतीन तुमचेर आशिर्वाद घालचो, वेसांवांनी भरचे आनी आमचे भारात फुलांनी भरचे म्हणून खेरीत भाशेन मागता. खरेंच देवाचें उतर आमी आयकलां आनी जेजू व्हरतात तें पळोवन लोक अजाप जातालो. कोण धाकटलो पडटो कोणाचो सुजेचो पूत न्हय, ताची आवय आमचे मदीं आसत न्हय, ताची भाव भयण आमचे मदीं आसत न्हय, हे भाशेन जायते रिमार्क्स करतालो. पूण जेजून सगळें बरें करून आपलें जिवीत सारलें आनी आमकां खात्री आसा की जेजू स्वाती रास आसा म्हणून. शेतकारी आदार सोसायटी जेन्ना आमचो भाव मोगाचो आवडीचो सगळ्यांचो आवडीचो राजू म्हूण ताका पेट नेम म्हणटात, सुजे काबराल राजू म्हणटात, तो हांगाय जेजू भाशेन कितें तरी बरेंपण करून आज फुडें सरला. खरेंच म्हजी उलोवणी पोरवी ताका आयज, कित्याक ही शेतकारी आदार सोसायटी सोंसता म्हणून आमकां शेतकारांक आनी जायत्या जाणांक तो आदार दिवंक सोदता. खरेंच हांव म्हणटालो आमचो राजू इज अ प्रोग्रेसीव मॅन, ऑलवेज want to do something new, something what is not there. He is the man to create such things. आनी खरेंच म्हज्या म्हणूंक जाता जायतो वाव ह्या फाटल्या म्हयन्यांनी ताणें केला आनी करीत आसा. लोक जायते फावटी म्हणटा राजू कसल्यो मिलाग्री वचोऱ्या करता, इतलें बरेंपण हाडटा, सगळे आमच्या भुरग्यांक सुखी करता, हांगा थंय डोनेशन दिता, हांगा थंय आदार दिता, कितें करता काय राजू असो. पूण राजूचें एकूच मन म्हटल्यार, काबरालाचें एकूच मन म्हटल्यार पोरचेर बसप, लोकांक बसप, कितेंय प्रोग्रेस करचो आनी लोकांक आदार दिवचो म्हणून. आनी संस्था जरी तर ताणें घडोवन हाडले जाल्यार, सोसायटी घडोवन हाडले जाल्यार आमकां शेतकारांक बारीक लोकांक आनी त्याच बरोबर जांकां आदार जाय तांकां एक खरीत भाशेन आदार दिवपाक. आनी जाणां जरी तर वयर बोर्डाचेर पळयत जाल्यार कांय बऱ्यो वस्तू आमकां दिसून येतात, कांय बरे रोयतात, लिवतात, वचतात आनी म्हाका दिसता आमचो राजू हांगा जायती मेशिनरी हाडूंक सोदता आनी भाशेन जे शेतकारी आमचे भाव भयणी आसा तांकां आदार दिवंक सोदता. खरेंच भावने घडीलो एक नवो स्टेप तो मारता, कित्याक पोरचे बसत, लोकांक बसत, दुसऱ्यांक आदार दिवपाक हेंच ताचें मन जावन आसा. कितलो लोकांक आदार दिवचो, कितले लोकांक बरें करचें, कोणाक हेल्प करचो, हेंच आमच्या राजू जुजे काबराल हाचें मन आनी आवडो जावन आसा. जरी तो हे स्वातेर आंब्याक आज सोदीत सुंदर आमकां दिसता स्वात ताणेंच एक खरीत भाशेन विचून काडल्या आनी हे वरवीं हे स्वाती वरवीं एक खरीत भाशेन तो एक संस्था सोसायटी शेतकारी आदार सोसायटी उतरूच सांगता आदार दिवंक सोदता म्हणून. तर आज खरीत भाशेन इनॉग्रेशन करता आसतना, ब्लेसिंग करता आसतना खरीत भाशेन राजू ताचे खोदीनी बसप, ताच्या भुरग्यांक बसप, ताच्या फॅमिली बसप
हांगा जमलेल्या बसत मागया जे बरें तो करूंक सोदताय बरेपणान देवान ताचेर आशीर्वाद घालूं उत्साहान भरूं सदांची जिबी फेरीस करूं वरीक ताका वयर काडूं आमची स्वप्नां ताची आसात कितें करपाची पयली बसप आनी कितें जावपाची सगळीं स्वप्नां देवान साकार केल्यार प्रमाण वेसावणी भरल्यार प्रमाण आज क्रीत राजू बसत आनी ताचे फॅमिली बसत क्रीत बसल्यान मागया आनी सतोदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुजेर आशीर्वाद घालूं आज ह्या संस्थे खातीर शेतकारी आदार संस्थे खातीर ताच्या घडणा खातीर ताच्या फॅमिली खातीर आमच्या सगळ्यां खातीर देवाक आमी घेवया आर्गा तुका सोमिया आर्गा तुका दोनिया आर्गा तुका आर्गा यानी शास्त्रा आर्गा तुका सोमिया आर्गा तुका दोनिया आर्गा तुका 1 2 3 Come on, sit down. Nothing. जायत्या गांवांत भोंवलो फादर डायगो जे आमगेल्या भेंडण्या गांवांत जायती सगळेच कडेन पावता हे युथा पासत आनी सगळ्यांच कडेन केन्ना ना म्हणना आनी सगळ्यांच आपले बेसांव आनी फुडाराक वचपाक तेंको दिता आमचो फादर डायगो काणसांतल्यान थँक्यू तुका आज शेतकारी आदार ही सोसायटी आमच्या जायत्या वेंगणेच्या मेळमळायक तेणी म्हाका तेंको दिलो आनी मुखार काडलो हें घडोवन हाडपाक सगळ्या लोकांक फकत वेंगणेच्या न्हूय नागेच्या नुवेच्या बेरपाडेच्या आनी माजोड्ड्या आहाय तितले नुवे कॉन्स्टिट्युएन्सी हे शेतकारांक तेंको दिवपाक हांव आनी आमचे सोसायटी मेंबर मुखार सरल्या आज आमी जशें म्हणटा नीड ऑफ दी आवर आज शेताक लागून जे आख्ख्या देशांत आनी शेतकारां लागून आख्ख्या देशांत जे चलता थोड्याच वर्सांनी ही शेतां आमी हे न्यू यूथ आनी मॉडर्नायजेशन म्हणजे ही मेशिनां आनी आमची जमीन कितें मागता ताका खत घालप आनी कसले दुयेंस लागता ताका सामकें ट्रिटमेंट करप म्हणजे मॉडर्नायजेशन इन फार्मींग हे आमी आज इंट्रोड्यूस करना जाल्यार थोड्याच दिसांनी या थोड्याच वर्सांनी ही शेतां जी आमचे पुर्वजांनी आमकां सांबाळ दिल्ली मुखार व्हराय ती काबार जातली अर्बन डेव्हलपमेंटा लागून आज शेतां आमी चोयता हायवे जाल्या आनी जायतीं घरां येता आनी डेव्हलपमेंट बिल्डिंगां येता आनी तेक लागून आज शेतां आमची जी आमकां आमचें पोट भरताली आमकां एक इनकम दिताली ती आज पाड जाले वॉटर लॉगिंग जाले ज्या आमगेली तोणे जावं होंड ज्या नुस्तें आसलेली आज फकत ती एक नुस्तें ना आनी सगळें काबार जालां निसंटन जालां पूण टायम आजून भायर सरना म्हणजे पेडे जालना आमी आजून ते रिवायव करपाक शकता तेका लागून हांवें हो टायम काडून ही म्हजी आनीक घडणी घडून हाडल्या आनी हे परतून हांव सगळ्यांक हिंगा एक बारबो युनिटी जावन एक बारबो सगळ्यांनी शेतकारी आदार म्हळ्यार सगळ्या शेतकाराचो आदार हो पूण हितून आमी बाराबोर रावन युनिटी जावन आज प्रोटेक्ट प्रिजर्व एंड प्रोग्रेस म्हूण ही 5 लायन आहा प्रोटेक्ट आमी सांबाळपाक जाय प्रिजर्व म्हूण आमी परतून तेका
पेडे जाल्ले वस्तू आमी परतून रिवायव करताय, ताका प्रिजर्व करपाक जाय फुडाराक, आनी प्रोग्रेस तितून परतून आमी इनकम कितको हाडटले हे आमचे शेतकाराक आमी दाखोवन दिवपाक जाय. आज यूथ एग्रीकल्चर शिकपाक शकता. आज युथान जी आमकडे ही गिरेस्तकाय जी देवान दिल्ली आनी मनशान सांबाळलेली ती परतून आमी करून आमी जायते हितून इनकम देखून करपाक शकता. आज सगळ्यो भाज्यो जावं आमच्या दुसऱ्या स्टेटाचो येताय त्यो आज एक तेपाक हिंगा रोयताल्यो. 10% ऑफ द एग्रीकल्चर इज ओनली ग्रोन in Goa, which is to be consumed. Rest 80 to 90% is brought from other states. Then when us only 80% is to be cultivated here. Only 10% is to come. Not grown. आम्ही सेल सुस्ताल्ली पूण थोडे वर्सांनी आमी चोयले जायते आमचे भाव भायर गेले, कोणा लागून जायते गेले, पूण ते शेतकार फाटीच रावले. आज गव्हर्मेंट इतली सबसिडी दिता ती कोणाच कोणाक पडना. जायत्यो सोसायटी आसा फकत आमचे गरीब शेतकारा कडेन बोटां मारता, सिग्नेचर घेता, पूण ताका ऑफर आसता कितली सबसिडी येता ती आनी कितली कितें जाता तें. ही सोसायटी ऑफिस इज द फर्स्ट ऑफिस इन नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी दॅट इज ओपन टू ऑल फार्मर्स. खुंयच्या फार्मरान हिंगा येवन आमचे स्टाफ आसतलो, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा मनीस आसतलो, एग्रीकल्चरिस्ट आसतलो, ताका विचारपाक जाता बाबा हे मुगे फॉर्म 14चेर कोणाक कितले पयशे मेळटले, आमकां कितले मेळटले, आमकां कितली सबसिडी आसता ती. आनी ही सोसायटी इज नॉट ओन्ली फकत आमी शेतांक, आनी ही सोसायटी जावन आसा आमचे फार्मींग, अदर फार्मींग एरियाज, पोल्ट्री फार्मींग जावं या डेअरी आसूं या काजू आसूं, माड आसूं. आज गव्हर्मेंट तितून देखून आमकां इतली सबसिडी दिता ती कोणाक खबर ना, नॉलेज ना, आनी मेळटा आसतना देखून कोणूय ती आमकां फावो करना. हिंगा खंयच्यानूय कोणाचेनूय जे 114 आहा फॉर्म आहा तेज्यान येवन इन्क्वायरी करपाक शकता. बाबा म्हाका काज आहा 100 म्हाका कितें मेळटलें गव्हर्मेंटाक वचोन, आनी कितें काज रोवपाक जाताय, म्हाका हें भाट आहा तें पाड जालां, हें शेत आहा तें पाड जालां, ते आमी तुमकां सारकें मॅनेजमेंट करून सामकें तुमच्या शेताक ताऱ्याक लायन आमी दिवपाक ही आज हांव एक हिंगा शपथ घेता. आनी येता ते 5 वर्सां, 6 वर्सां, 10 वर्सां आसूं ही अशीच करून ही सोसायटी आमची प्रोग्रेस जातली आनी ट्रान्सपेरंट लोकांक कितले मेंबर आसूं ते आमी छापून दाखयतले की हे सोसायटीक कितलो फायदो जाल्लो, कितलो पयशे येयल्ले आनी कितले पयशे आमी ताका लोकांक फावो केले. ते आज पासून कोणी केलें ना, पूण हेच फायंड आउट करून, हीच रिसर्च करून हांवें हे सोसायटी घालपाक निर्णय घेतलो आनी हे सगळे लोकांनी म्हाका हिंगा तेंको दिलो. परतून काळजांतसून हांव सगळ्यांक बरें मागता आनी अशेंच भाशेन आमचे गोंयचे आनी आमचे गांवचे प्रोग्रेस जावचें म्हणून हांव सदांच देवा कडेन आनी तुमच्या लागीं म्हाका तेंको दिवतलो म्हणून हांव एक तुमकां एक भाशेन एक गांवकार, एक नीज गांवकार, तुमचो गांवचो भाव पावतलो तुमकां आनी तुमी सदांच पावतले म्हणून उमेद करता. थँक्यू. आयज सरकारान 2020 3 फार्म लॉज पास केलेले आसा आनी हे फार्म लॉज अपोज करपाक 9 म्हयने माय जालेले आसता. दिल्ली फार्मर्स आसात सगळे आपले जे घरदार सोडून आयज 9 म्हयने माय जाले ते प्रोटेस्ट करता. तिंगा तेंका पावस लागना, तिंगा तेंका विंटर लागना, समर लागना आनी अशें करून तिंगाचे आयज प्रोटेस्टर्स पळय आशिल्ले 500 लोक मेलेले आसा ह्या प्रोटेस्ट सायटीचेर. आता हे 3 फार्म लॉज कितें? हे 3 फार्म लॉज शेतकाराचो रायट काडपाक आनी एक कॉर्पोरेट लॉबीक दिवपाचो ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटान पास केलेलो आसा. आनी आयज पार्लमेंट सेशन चलतली. ऑपोजिशन पार्टी इश्यूज फार्मराचे पार्लमेंटान उलोवपाक सोदतली, पूण सरकारान तो केअर करूंक ना आनी पार्लमेंट सेशन फकत एजंट करून उरलें. आयज हे 3 लॉज पळय आसा, म्हाका दिसता गोंयचे शेतकार आनी तुमी नुवेंचे शेतकार
हे शुअर प्रोटेस्ट करतले आनी जाय जाल्यार आमी रस्त्यार येवपाचे गरज आसा कित्याक हे तिनूय लॉज जी आसा ती तुमचो रायट काडून ह्या अदानीक असले मनशाक काडपाक सोदता आयज कित्याक हांव कित्याक म्हणटा तुमी आयज कितें रोयतले शेतान तुमकां रायट नासतलो कितें रोवपाक तो इंडस्ट्रियलिस्ट तो थारयतलो तुमकां कितें रोवपाक रेट पळय आसा तुमचो रेट तुमी थारयचे ना तो थारयतलो तुमचे भाताचे रेट नाल्यार वेजिटेबलाचे रेट तो थारयतलो मिनिमम सपोर्ट प्रायस पळय आशिल्लो तेंय तुमकां मेळचें ना म्हळ्यार फाल्यां ते म्हणटले आयज वेजिटेबलाचो रेट दर आसा 20 रुपया तो म्हणटलो हांव 2 रुपयांक घेता फाल्यां तुका वॉटरमेलन नाल्यार कसली फ्रूट रोवपा जाय तो म्हणटलो ना हेंच रोवपा जाय अशें करून गव्हर्मेंटान शेताचो रायट ह्या एक मनशाचेर दवरलेलो आसा आनी हे आमी सगळे गोंयकार भायर येवन झुजना आनी हो पळय गव्हर्मेंट पळय आहा तेका पयलो डिफीट करना आमची शेताचे रायट हे फकत हे 2-3 मनशाक फॉर एग्जांपल अदानी एंड जिंदाला ते रायट वयतले हेंच्यांनी आयज कितें केलेलें आसा अदानी असले मनीस व्हडले गुदावां बांदल्या आनी हे व्हडले गुदावांनी ते कितें करतले सगळो माल पळय आसा त्या गुदावांत घालतले आनी फाल्यां जो एंड कंज्युमरूय आसा शेतकार काबार जातले जातलेच पूण एंड कंज्युमर जो आसा पळय आमी असले पळय घेता वेजिटेबल्स तेंचोय रेट डबल जातलो कित्याक ते डिसायड करतले मार्केट रेट फाल्यां ते 20 रुपयाचें सामान जे 100 रुपयाक विकपा जाय जाल्यार ते डिसायड करतले सो असले कायदे आयज राजू हे इनिशिएटीव घेतलो आसा आनी आय एम शुअर हेजे भरपूर अवेरनेस जातले आनी आयज राजून डिसायड केलेले आसा की तो असेंब्ली इलेक्शनाक बसतलो आनी म्हाका खात्री आसा तो हे इश्यू ह्या सरकारान मुद्दे घेतलोच आनी हे जे 3 फार्म लॉज पळय आसा तुमच्या आदारान रस्त्यार येवपा जाय रस्त्यार येवचे पडटले नाल्यार सरकाराक सांगचे पडटले की हे 3 फार्म लॉज फाटीं घेवचे आनी आमचे नुयेचे फार्मर्स आनी गोंयचे फार्मर्स जे पळय प्रोटेस्ट करता दिल्ली फार्मरांक हे आमी तांकां फूल तेंको दितले अशें हांव सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आनी स्टेट गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक सोदतां प्रोग्रेसिव्ह एंड पीपल ओरिएंटेड पर्सन जे कितें लोकांक बऱ्याक पडटा तेच तो करूंक सोदता आनी तुमच्या दोळे मुखार दवरला हे शेतांत कीड पडटा म्हणून हिंगा पेस्टिसायड आसतले कशे भशेन कीड मारूंक जाय खरेंच बरे स्वभावाचो बरे उतराचो बरो भुरगो आनी खरेंच बरें काम करता तुमी सोदूं नाकात हांगा वेर्ना तो नागो जाल्यार पूण आमी जाणा आदी नागो वॉज पार्ट ऑफ वेर्ना मागीर इगोज बांदली पंचायत केली सेपरेट जाली कित्याक लोकूय चड जालो पूण नागो आनी वेर्ना म्हटल्यार आमी एकूच जावन आसा पूण आमचो राजू खूब आदार दिता लोकांक हांव म्हणटालो पीपल ओरिएंटेड पर्सन म्हणून जे कितें लोकांक बरें पडटा बरें बरें जाय आनी लोकांक फायद्याचें जावन आसा हेंच करूंक सोदता ही मेशिनरी हांगा तो घालूंक सोदता वचपाची रोवपाची दुसऱ्यो मेशिनरी हांगा सांगतालो तो म्हाका हाडल्यात म्हणून आनी त्याच बरोबर कशे भशेन हें काम करचें तेंय तो शिकोवंक सोदता कित्याक जायते फावटी आमकां व्हायट कॉलर जॉब्स जाय वी वॉन्ट व्हायट कॉलर जॉब्स तेजे पण आमकां दिसता ती सुबेज मेवता म्हणून पूण शेतांत जर तर बरे भशेन रोयत जाल्यार बरो उपेग करीत जाल्यार बरें सारें घालीत जाल्यार ताचो परामूस करीत जाल्यार शेत म्हटल्यार भांगर जावन आसा ताका टॅक्स फारीक करपाची गरज ना शेतांचेर टॅक्स फारीक करपाची गरज ना फ्री आतां ऑफिसार गेलो जाल्यार टॅक्स डिडक्ट एट द सायट थिंगा टॅक्स तुजें हें काडटा पूण हाका शेतांत आमी फ्रूट रोवपाक शेतां रोवपाक काम करपाक हें काम एकदम फायद्याचें तूं पळय व्हडाचेर सगळें काम करता प्रोडक्शन करता पूण विकताच्या वखदार जो फायदो शेतकारी मनशाक मेळूंक जाय आसलो तो हो फायदो मेळना म्हणटालो आमचो बाब राजू तरेतरेचे मॅटर्स तो हांगा गांवांत आमचे जायत शेतां आसात गांवांत जावं लागशिल्ल्या गांवांनी माजोड्डा जावं मुतोड्डा आनी त्याच बरोबर आमच्या गांवांनी नुवे हांगाय गोश्टी जायते शेतां पटां आसात आनी म्हाका दिसता जे कितें सोसायटी घडोवन हाडल्या फायद्याची आनी आदाराची जावन आसा ताचें नांवच तुमी आयकलां शेतकारी आदार
सोसायटी म्हणून संस्था म्हणून बरोबर हे नांवच सांगता तो जरी तर हें करता जाल्यार आपल्या फायद्याक न्हय दुसऱ्याक फायद्याक पडटा तसलें आमकां आमच्या भाव भयणांक थंय कोण आमी नेणार आसता कशें कशें रोवचें कितें करचें खंयच्या वखदार सारें घालचें खंयची मिशिनां वापरचीं वो कशे भाशेन तें कशे भाशेन तें रोवचें जायते फावटी मॅटर्स आमी नको आनी मॅटर्स नको म्हणटकूच तितली पीक आमकां जायना आमी जायते फावटी म्हणटा शेत रोयल्यार जायना जायतें काम आसा ताका आनी जितलें काम बरे भाशेन आमी करता तितली पिकूय आमकां बरे भाशेन केन्ना केन्ना आमी जाणा नॅचरल कालांतली येता केन्ना पावस चड पडटा वादळ जाता कितें जाता तें देवाचे हातांत आसा पण देवाच्या नांवान कितें आमी करता आमी देव आपलो आशिर्वाद घेतल्या गौरव जाता